CCR TV पळोवणाऱ्यांक माय मोगाचो येवकार। आज आमी एक विशेष SIR म्हणटा तेजेर दोन उतरां सांगता। SIR म्हणल्यार स्पेशल इंटेन्सिव रिविजन ऑफ इलेक्टोरल रोल्स। आमी जे मतदान करता ताचेर आमचें नांव आसता रोलन, पूण आतां 4 नोव्हेंबर पासून इलेक्शन कमिशनान एक ऑर्डर काडल्या की हे जे रोल आसा ते कंप्लीट रिवॅम्प करचे। म्हणजे पयलीं तुमी वोटींग केल्ले आसल्यार पासून तुमकां एक एन्युमरेशन फॉर्म भरचें पडटलें। अशें म्हणून चलचें ना की ना हांवें हालींच वोटींग केलां मरे, तें केल्लें आसा जाल्यार पासून तुमकां एक एन्युमरेशन फॉर्म म्हणटा तें प्रत्येक वोटराक भरचें पडटलेंच। आनी हें फॉर्म खंय मेळटलें? हें फॉर्म तुमचो जो बूथ लेवल ऑफिसर आसा तुमच्या वाड्यार नाजाल्यार तुमच्या बुथाचो, तो तुमकां हाडून दितलो हें फॉर्म, एन्युमरेशन फॉर्म। तातूंत तुमचो आदलो एक फोटो आसतलो, बऱ्योचश्यो पर्टिक्युलर्स तितून आसतल्यो, पूण उरलेल्यो तुमी भरपाक जाय आनी ताका तें परत दिवपाक जाय। ही तारीख 4 नोव्हेंबर ते 4 डिसेंबर पर्यंत हें चलतलें। ह्या काळा भितर जर आमी हें फॉर्म भरिना जाल्यार एक अशी पॉसिबिलिटी आहा की आमचें नांव ह्या वोटर लिस्टांतल्यान भायर पडोंक शकता। म्हणून ही आमी जागृताय कोत्ता। आतां जे घरा कडेन मेळना तेंचें कितें जातलें? घरा कडेन जे मेळना ते 3 पावटी सेगीत BLO येवन जर आपणें सांगलें की आपल्याक 3य पावटी कोण मेळोंक ना म्हणून, जाल्यार परतून एक पॉसिबिलिटी आहा तुमचें नांव डिलीट जावपाक शकता। ताचे खातीर तुमी तुमच्या BLO कडेन पयलो संपर्क केल्लो चड बरो। आतां कांय जाणांक खबर आसची ना BLO कोण तो। ह्या खातीर तुमी BLOचो नंबर सोदपाक ceo.goa.nic.in ह्या वेबसायटीर जर कोणें फायंड आवट केलें जाल्यार तितून तुमचो वॉर्डाचो BLO नाजाल्यार बुथाचो BLO नाजाल्यार पाट म्हणटा तो BLO तुमकां मेळटलो। आनीक हो BLOचो एक ताका एक ड्युटी दिल्ली आसा हें काम करपाक। सो ताणें ना म्हणपाक जायना, तुमी ताका केन्नाय फोन करूंक शकता। आतां जे कोण भायर आसा, गोंयचे भायर आसा, जे घरा कडेन पावचेच ना ह्या एका म्हयन्या भितर, इलेक्शन कमिशन म्हणटा की ऑनलायन फेसिलिटी दिल्ली आसा म्हणून एन्युमरेशन फॉर्म भरपाक। तर तांचे कडेन इन्फॉर्मेशन घेवपाकूय एक नंबर आसा 1950। हो 1950 मारलो जाल्यार डायरेक्ट त्या ऑफिसाक वयता आनी तुमी कितेंय इन्फॉर्मेशन जाय तें सारकें रायटफुली विदावट एनी इश्यूज तुमी मागोवंक शकता। अशें आतां पर्यंत हें दवरलेलें आसा सिस्टम। आतां कांय जाण म्हणटा की SIR कित्याक जाय? SIR कित्याक जाय काय नाका तो आमचे कडेन आतां आन्सर ना। SIR इलेक्शन कमिशनान घातला करचो म्हणून, जाल्यार तो जातलो। सुप्रीम कोर्ट डिसायड करता तेन्ना हें मॅटर पळोवंक जाता, पूण सद्या तरी आतां हें फॉर्म भरप चड गरजेचें। सो नंबर 1, सगल्यांनी फॉर्म हें भरूंकूच जाय, एन्युमरेशन फॉर्म, आयदर थ्रू द BLO बूथ लेवल ऑफिसर नाजाल्यार ते सांगता ते भाशेन ऑनलायन प्रोसेस एवेलेबल जातलो म्हणटा तें पळोवया। आतां दुसरें म्हणटा तें BLO तुमच्या घरा कडेन 3 पावटी येतलो आनी तुमी जर मेवना जाल्यार तुमचें वोट तितूंतल्यान डिलीट जावंक शकता नांव। तें जायना जावपाक तुमी कशे भाशेन BLO कडेन संपर्क करचो। तिसरें, तुमी जर 2002 वोटर आसले जाल्यार तुमचे पर्टिक्युलर्स ते तेन्ना वोटर लिस्टान 2002चे आसले ते पुरो, तुमकां आनी एडिशनल डॉक्युमेंट दिवपाची गरज ना। आनी तुमचें जर तेन्ना नांव नासलें आनी आतां जर तुमी फर्स्ट टायम वोटर जाता जाल्यार तुमचे पेरंट्स, तुमचे आवय बापूय वडील ना जाल्यार कोण रिलेटीव, तेंचें कितें इन्फॉर्मेशन 2002 आसलें तें लिंक करून तेंय तुमचें नांव फुडें वयतलें जे 2002 नासले। आनी मागीर हें जर पॉसिबल ना जाल्यार तुमकां एक आयडेंटिटी प्रूफ दाखोवचो पडटलो। 12 डॉक्युमेंट इलेक्शन कमिशनान प्रिस्क्रायब केल्ले आसा, ते वेबसायटीचेर अवेलेबल आसा खंयचे ते, इन्क्लुडींग आधार कार्ड। तर हें दाखोवन तुमी तुमची आयडेंटिटी व्हेरीफाय करूंक शकता। मागीर न्यू वोटर जर आसत जाका वोटरा वर्सां जातलीं 1/1/2026, ताणें तें एज युजल फॉर्म 6 भरपाचें आनी NRI जे भायर आसा ताणें 6A भरपाचें फॉर्म न्यू वोटरां खातीर। तुमकां जर कोणाचेरय ऑब्जेक्शन घेवंक जाय
की कोण तरी वोटर बेश्टो फ्रॉड करूंक सोदता म्हणून आनी ताचें नांव डिलीट केल्लें जाय जाल्यार तुमी फॉर्म 7 भरपाचो प्रोसिजर आसा तसोच आसा आनी तुमचे जे एपिक कार्डान नाजाल्यार तुमचे पर्टिक्युलर्स कितें आसा तितून कितेंय जर नांवान नाजाल्यार आनी कसले एड्रेसान बी चूक जाल्ली आसा जाल्यार फॉर्म 8 भरपाची सवलत आजून दिल्ली आसा. पूण तरी सुद्दां हांव म्हणटा तुमी तुमच्या रिस्पेक्टीव BLO कॉन्टेक्ट करा आनी जाता तितले बेगीन हें एन्युमरेशन फॉर्म भरा. एकदां 4 तारीख डिसेंबराची आयली रोखडोच 9 तारखेर डिसेंबराच्या ड्राफ्ट इलेक्टोरल रोल भायर सरतलो आनीक एक टायम आसतलो, थोडोच टायम आसतलो ऑब्जेक्शनां घेवपाक. जरी तुमचें नांव दिसना नाजाल्यार आनी कोणाचें जें आसूंक जाय तें ना जाल्यार तुमकां टायम मेळटलो आनी 7 फेब्रुवारीक 2026 हो रोल फायनल जातलो. मागीर कोणाचें नांव भितर घालपाक डिफिकल्ट जातलें. तर ही जागृताय सगळे कडेन जावची म्हणून ही आमची विनंती. जे कोण भायर आसा आनी गोंयान आसचे ना ह्या काळा भितर अप टू 4 डिसेंबर तांकां आनीक एक सवलत आसा म्हणटा ती ताणें आपले हांगा जे कोण फॅमिली मेंबर आसा तांकां रिक्वेस्ट करून तें फॉर्म भरूंक शकता. तुमच्या गांवान, तुमच्या फॅमिलीन, तुमच्या वाड्यान आनी जे कोण तुमच्या संपर्कान आसा तांकां सगळ्यांक ही मॅसेज तुमी पावोवची.